बिरेस्तार गणपतीच्या मुकामाचो 9वो दीस लोकांनी पुजा घुमटारत फुगडो घालून गणपती मुखार चवथीचो घोस्त काढलो। लाडक्या बाप्पा बरोबर काय सुखादुःखाचे खीण वाटून घेतल्या उपरांत सांज वेळार मूर्तीचे विसर्जन जाले। पळोवया विविध वाठारांतले काय उमेदीचे खीण।
चौकात हा स्टेप्सा पळया ना रे ना रे चौकात हा होतोय पोळ्या पोळ्या खांबे भरवू नका खांबे भरवू नका